नमस्कार 22 तारखेपासून आमचो कॅम्प आशिल्लो तो हो आमचो तायचीचो कॅम्प आशिल्लो तो तायचीचो कॅम्प जे जाग्यार जाला तो कॅम्प पळयात हे निसर्ग सौंदर्य आणि हांगची झाडां फुलां पानां बंगले हांगा फाटल्यान एक तरण तलाव आसा आणि तुमकां हांगा दिसता एक नदी आणि ते नदयेचे उदक पळयात आणि हांगा सकयल एक बास्केटबॉल कोर्ट आसा आणि ही जी सोपणां सकयल वतात ती पळयात ही अशी सकयल सोपणां वतात तर हांगा आमकां हे मातशें थारोवचें पडटलें कारण आमकां दुसरो व्हिडिओ घेवपाक जाय आणि आतां हे आमकां अशें वयर घेवन मागीर अशें भितर येवचें पडटलें आणि मागीर अशें येवन हे तुमकां पळोवपाक मेळटा हांगा कितलें बरें आसा सगळें सकयल दिवे पळोवचे जातले तुमकां हो दिवो पळयात कसो सुंदर अगदी सोबीत दिसता आणि फाटल्यान तुमकां दिसता ती नदी आसा ताजे नंतर ही झाडां फुलां पानां अशी तुमकां पळोवचे मेळटा ताजे मुखार थंय म्हाका दिसता खेळपाक कितें तरी आसा